Ceremony of the Red Heifer, Numbers 19. Book of Numbers, chapter 19 brings us into one of the most mysterious and profound rituals in all of Scripture, the ceremony of the red heifer. At first glance, the details may feel strange: ashes, water, blood, cleansing, and even the priest becoming unclean while purifying others. But beneath these rituals lies a powerful truth about holiness, death, and God's desire to restore what has been contaminated. This chapter confronts humanity's deepest problem. Not just sin, but the pollution of death itself. Death separates, defiles, and spreads uncleanness wherever it touches. And God, who dwells among His people, provides a way for the unclean to be restored without the sanctuary being defiled. The red heifer ritual teaches us that purity is costly, obedience matters even when we don't fully understand, and cleansing always requires God's provision, not human effort. What seems like an ancient ceremony is actually a timeless message. God makes a way for life to overcome death. As we step into this passage, we are invited to look beyond the ashes and water, and see the heart of a holy God who longs to dwell with a purified people. Let us listen to it in Goan Konkani. लोकगणतीच्या पुस्तकावेले वाचप. आवेस्वर 19. सर्वेस्परान इस्रायल पोरचेक ही शिकवण दिवंक मोइजेसाक आनी आरोनाक फरमायले. खत खड नासलोली आनी केन्नाच कामाक लावंक नातोसली एक तांबडी गाय हाडून ती एलियासार याजनिकाकडे दियात. मैदाना भायर व्हरून ताच्या फुड्यांत ती मारूंक जाय. मागीर एलियासार तिचे इल्ले रगत घेतलो आनी आपल्या बोटान तो 7 पावटी ते जमातीच्या तंबूशी उडयतलो. आख्खे जनावर, चामडे, मांस, रगत आनी जळयो याजनिकाच्या फुड्यांत उलपावंक जाय. मागीर तो देवदाराचे इल्ले लाकूड, इसप झाडाची एक ताळी आनी तांबडो दोरो त्या उज्यांत उडयतलो. उपरांत तो आपली वस्त्रां धुतलो आनी आपणाचेरूय उदक ओततलो आनी मागीर ताच्यान मैदानार येवं येता. पूण सांज पर्यान तो रिती प्रमाणे अशुद्ध उरतलो. गाय उलपायल्या त्या मनशान आपली वस्त्रां धुवची आनी आपणाचेर उदक ओतचें, पूण सांज पर्यान तो अशुद्ध उरतलो. मागीर रिती प्रमाणे शुद्ध आसलोल्या मनशान तो गोबर पुसावचो आनी मैदाना भायर एका शुद्ध जाग्यार तो दवरचो. रिती प्रमाणे जी अशुद्धी आसा ती काडूंक इस्रायल परजा ह्या गोबरान शुद्धीचे उदक तयार करतली. पातोक काडूंक ही रीत पाळूंक जाय. गोबर पुसायता ताणें आपली वस्त्रां धुवची, पूण सांज पर्यान तो अशुद्ध आसतलो. सर्व येवच्या काळाक ही शिकवण इस्रायल परजेन तशें इस्रायला मदें जियेतल्या पोरक्या लोकान ती सांबाळूंक जाय. कोणूय एक मोडें आफुट्टा तो 7 दीस अशुद्ध उरतलो. तिसऱ्या आनी 7व्या दिसा ताणें शुद्धीच्या उदकान नितळ जावन घेवचें. पूण तो हे दोनूय दीस तिसऱ्या तशें 7व्या दिसा तशें करिना जाल्यार तो अशुद्ध उरतलो. कोणूय एका मोड्याक हात लायता आनी आपली शुद्धी करिना जाल्यार तो अशुद्ध उरता.
कित्याक शुद्धीचे उदक ताचेर पडूंक ना। तो सर्वेस्पराचो तंबू बश्टायता आनी देवाचे पर्जेंतलो कसो ताका लेखचे नात। कोणूय तंबूत मेल्या उपरांत थंय आसलोलो लोक वो थंय भितर सरता तो रिती प्रमाणे 7 दीस अशुद्ध उरतलो। धापणे नासलोले तंबुल्यांतले आयदन वो मडकी अशुद्ध जाता। दारा भायर कोणाकूय जिवेशी मारला वो आपशींच मेला ताका हात लायता वो मनशाच्या एका हाडाक वो फोंडाक हात लायता तो 7 दीस अशुद्ध उरता। ही अशुद्धी काडूंक पातकाचे शुद्धी खातीर उलपायलोले गायेचो इल्लो गोबर एका आयदनांत घेवचो आनी तातूंत जोरीचे उदक घालचें। शुद्धी करता तो पयलो आपुणूच शुद्ध आसूंक जाय। मागीर तो त्या उदकांत हिसोप झाडाची एक ताळी घालून तंबुल्यांत भितर सरता आनी सगळ्यांचेर आनी थंय आसात तांचेर तें उदक शिंवरायता। आनी जो मनीस अशुद्ध जाला ताचेर 3ऱ्या आनी 7व्या दिसा तें उदक मारता। 7व्या दिसा त्या मनशान आपली वस्त्रां धुवचीं आनी शुद्धीचे उदक आपणाचेर घेवचें आनी हे परी दीस पडचे पयलीं तो शुद्ध जातलो। कोणूय हे परी अशुद्ध जाल्लो आपली शुद्धी करून घेना तो तसोच अशुद्ध उरतलो, कित्याक शुद्धीचे उदक ताचेर पडूंक ना। तो सर्वेस्पराचो तंबू बश्टायतलो आनी देवाचे पर्जे भायर पडटलो। सर्व येवच्या काळाक तुमी हो कायदो सांबाळूंक जाय। शुद्धीचे उदक शिंवरायता त्याय मनशान आपली वस्त्रां धुवंक जाय। कोणूय हे उदक आफुट्टा तो सांज पर्यान अशुद्ध उरतलो। अशुद्ध मनीस हात लायता तितलेय अशुद्ध जाता आनी कोणूय ह्या वस्तूंक हात लायता तो सांज पर्यान अशुद्ध उरता।